देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेजू क्रिस्त आपणाच्या मरणा विशांत पुनर्जन्मपणा विशांत शिसांक कळीत करता पूण तांकां तें कळीत जायना पूण तांच्या मदें एकच तर्क जाता आपणा मदें कोण व्हड कित्याक म्हळ्यार जेजू रास पदवेन येता तो मेस्सिया तो अधिकारी तो एक राई हें सगळें तांकां कळीत आसलें आनी तांणी चिंतलें रोमा घराच्या अदिनांत हांव आमकां सोडयता आनी एक राज कशें इस्रायल लोकांक कशें सोडयलें देवान मैजेत मुखांत्र तशेंच आपणाकी सोडून कानान देशाक व्हरता कोण ना म्हणलें तसलें चिंताप तांचें तें आसलें आनी मनशाच्या सैमान तें चिंतून आसलें कुडीच्या सैमान तें चिंतून आसलें आनी पदवे पासत तांकां अत्रेक आसलो पूण जेजू तांकां आपोवणें दिता एकच म्हणटा तुमकां जर तर पयलो जावंक जाय जाल्यार पयलो तो निमाणो जावं दी आनी साकोर जावं दी म्हणून आपोवणें दिता वय भाव भयणीनो आमी ह्या संवसाराच्या सेवेक न्ही बगर सर्गींचे सेवक जावन आसा बापान आमकां आपयलां सर्गींची सेवा करूंक आनी ह्या सेवेंत कोण व्हड कोण ल्हान हें ना बगर एकच येता की एका भुरग्याचो मनोभाव आमचे थंय आसा जे आमी आमकांच खालतें करूंक आसा कोण आमकां आदर्श जेजू क्रिस्तच आमचो आदर्श जावन आसा आमच्या खालतेपणाक एकच एक आदर्श जेजू क्रिस्त कितलें खालतो जालो जेजू क्रिस्त क्रुसाच्या मरणा पर्यंत तो खालतो जाला आनी तो आपयता म्हजे थांवन शिका म्हणटा वयची सांग ताणें शिकयलें आज आमकां जेजू क्रिस्ताच्या मरणांतय पुनर्जिवनपणांतय बावार्थ दवरल्या हर एकल्या की हेंच आपोवणें जेजू क्रिस्त दिवन आसा तुका जर तर देवाची सेवा करूंक तुका विंचला जाल्यार तुका शोधन आसात तुका कश्ट सुखले नात पूण धैर्य घे उज्यांत लासच्या बरी तुजो भावार्थ थंयसर तपासणी जाता आनी त्या उज्यांत लासल्या वेळार मात्र तुका थंयसर सर्गींच्या सुखाक व्हरून पावोवंक साध्य जाता आनी त्या भावार्था वरवीं मात्र तुका सर्गींचें तें सूख तुका लाभता पूण ह्या कश्टा वेळार पवित्र आत्मो आमच्या सांगाता आसा देवाचो आत्मो आमच्या सांगाता आसा आनी तो आमकां कितें करता तो आमकां सस्नीक जिविताच्या वाटेक चलयता स्वता कुशीक व्हरून पावयता आनी तें सस्नीक जिवीत अनभोग करून ह्या कश्टा वेळार सोंसणीक जावंक आमकां साध्य आसा वय शुभ वार्ता परगट करता आसतना कश्ट सुखले नात हे कितें शिस हांगासर तर्क करनासले की केदाळा तांचे थंय पवित्र आत्मो आयलो ते शुभ वार्ते खातीर साक्ष जाले आनी शुभ वार्ता धैर्यान तांणी परगट केली आनी त्या शुभ वार्ते वरवीं तांकां मरणय आयलें ते पाटी सरुनात बगर शुभ वार्ते खातीर ते वर्ते साक्ष जाले आज आमकांय जेजू क्रिस्त आपोवणें दिता जर तर म्हजी सेवा करूंक तूं मुखार आयलाय जाल्यार खंडीत कश्ट तुका सुखले नात हो सगळो संवसार तुजो द्वेश करतलो पूण तूं मुजो जावन आसाय मुजोय ताणें द्वेश केला ह्या संवसाराक लबदल्ले न्ही बगर तुमी सर्गींचे जावन आसात मुजें राज सर्गींचें हांव सर्गींचो राय जावन आसा आनी सर्ग तुका हांवें जोड दिला म्हज्या कुर्साच्या मरणा वरवीं आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं मुजें थंय बावार्थ दवर म्हणून आमकां सर्वांकी जेजू क्रिस्त आपयता आमेन